पास्कांचे दुसरे सातोळे बुधवार धोमधुताच्या इतिहासा वेले वाचप तेदना महायाज्ञीक आनी ताचे सांगाती म्हणगे सादुकाच्या पक्षातले वांगडी निर्दुकायेन भरले आनी धोमधुतांक धरून एके भौशीक भोंडकोणीन घातले पूण ते राती सर्वेस्पराच्या दूतान भोंडकोणीची दारां उगडली आनी तांकां भायर काडून अशें म्हणलें वचात आनी देव मंदिरांत उबे रावात आनी पोरजेक ह्या जिविताची सगळी खबर कळयात. तांकां सांगलोले प्रमाणे दीस उजवाडाच्या आदीं ते देव मंदिरांत गेले आनी शिकोवंक लागले. महायाज्ञीक आनी ताचे बागेली पावले. ताणें महादोसोर्बेची म्हणगे इज्रायल पोरजेच्या वडिलांची एक बसको आपयली आनी धोरमदूतांक बोंडकोणींतले हाडूंक लायले. पूण सुबेदार बोंडकोणींत पावले तेदना भितर तांकां कोण मेळूंक ना. देखून परतून येवन ताणें सांगलें आमकां बोंडकोण सारकी धापलेली मेळ्ळ्या आनी पारेदार दाराशी पारो करून आसले पूण ती उगडतूच भितर आमकां कोणूच मेळूंक ना. ही खबर आयकून देव मंदिराचे सरदार आनी महायाज्ञीक तांकां कितें घडलें काय म्हूण चिंतूंक पडले. तेदना कोण एकलो ही निकतीच खबर घेवन आयलो. तुमी बोंडखणींत घाल्ले ते मनीस ह्याच वेळार देव मंदिरांत आसात आनी पोरजेक शिकयतात. तेदना सरदार आपल्या सुबेदाराक घेवन गेलो आनी बोळ करिनासतना तांणी तांकां हाडले. लोक आपणाक फातरायत म्हूण ते भियेताले. देवाचें उतर ये, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. म्हणुया दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सवे म्हज्या आत्म्यांक वडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताची नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळें म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब दोदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. ताचे दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तकली पोंदाक घालून तुमकां केदीच पडचें ना. दोदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब दोदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. ताच्या सेवका भोंवती बेडो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस बागी. जबाब दोदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. उद्गार सर्वेस्पराक जोय जोय. सगळ्यांक सासण्याचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. सर्वेस्पराक जोय. जुवा प्रमाणें जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. जेजून निकोदेमाक म्हणलें देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर खास्तीचें फार्मोण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावंक. देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विश्वास ठेवता ताका खास्तीचें फोर्मण ना पूण जो कोण ताचेर विश्वास ठेवना ताचेर खास्तीचें फोर्मण पडलेलें आसा. कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार बावार्थ दवरूंक ना आनी हो आसा निवाडो. संवसारांत उजवाड आयलो पूण मनशाशी उजवाड सोडून काळोकूच अदीक मोग केलो. कित्याक ताची कर्तुबां नश्टी आसली. जो कोण खोटेपण करता तो उजवाडाक कंटाळता आनी आपली कर्तुबां कसली ती कळोन येयना जावंक तो उजवाडाक येयना. पूण जो कोण स्वता प्रमाणें चलता तो
तो आपल्यो कोरण्यो देवा सवे केल्यात म्हूण उगडापी कोलून येवचे खातीर उजवाडाक येता। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता।